मिरामारच्या रोटरी क्लबान हडफड्यां घेतिल्ल्या भलायकी शिबिराक लोकांचो बरो प्रतिसाद लाबलो. सुपर क्रूच्या जोड पालवान तो घडोवन हाडलो. हडफडेच्या चौरंगीनाथ कम्युनिटी हॉलांत मिरामार रोटरी क्लबान तो घडोवन हाडलो. सुपर क्रूच्या जोड पावलान घडोवन हाडिल्ल्या कॅम्पाक वाठारांतल्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणात हजेरी लायत लाव घेतलो. स्नेहलता पेडणेकरांची कॅम्प घडोवन हाडपाक बरीच मदत जाली. लोकांनी ह्या फुडें अशे तरेच्या कॅम्पाचो लाव घेवचो असो थळावो पंच सुदेश मयेकारान उलो मारलो. Rotary Club Miramar in association with Super Group एक I camp जालो. आतां आमी हेल्थ कॅम्प हाडला आरपोरा नागवा. सगळ्यांक डोर टू डोर भोंवन सांगलें आमी लोकांक की हेल्थाची काळजी घेवची आनी ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो. लोक येत आसा, टर्नआवट बरो आसा. तितून दिसता की लोक पेंडेमिकाक पेंडेमीक जावन जें कितें लोकांक हेल्थाची सुबेज काळजी, म्हणजे कितें, अशें दुयेंस केन्ना येवंक नासलें आनी त्या दुयेंसान आतां लोक आपले हेल्थ कॉन्शियस भरपूर जाल्लो आसा. म्हणून भरपूरसो लोक ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवपाक आतां येवपाक चालूच आसा. मागता सगळ्यां कडेन, तुमी येवचे. जे कोण चुकल्या, जे कोणागेर आमी पावोंक ना, ते येवचे आनी फायदो घेवचो. देव बरें करूं म्हणटा आमची प्रेजिडंट ऑफ रोटरी मिस स्नेहलता पेडणेकर, कित्याक तेजें कॉर्डिनेशन आनी सहकार्य सदांच आसता आमकां आनी तेच्या फुडें हेल्थ सेक्टरान भरपूरशें काम जातलें. मागता सगळ्यां कडेन, तेजो बेनिफीट घेवचो. देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर हडफडेच्यान संदीप कामुलकार.